तुमचे प्रश्न तुमचे इशू तुमच्यो आशा तुमच्यो आकांक्षा आमची माझी लोकनामो सगळ्यांक मत मारपाक वचपा जाय थोडे लोक मत मारपाक वचना सगळ्यांक मत मारपाक भायर सरपा जाय जाल्यारच आमकां कोणतो बरो एक कॅन्डिडेट मेळटलो आनी लोकांक पयशे घेवन मत मारप न्ही पयशे घेवन मत मारल्यार बरो कॅन्डिडेट मेळना असो कॅन्डिडेट लोकांक सिलेक्ट करपा जाय जो इंडिया आमगे बरें डेव्हलप करपाक हेल्प. I think the biggest drawback we hold in today's day is reservation. I would really want the government to do something about it because there are talented people, there are talented students, there are talented qualified people that do not get enough opportunity because of reservation. Yes, reservation was important back in the days where people were less educated, there was discrimination and everything. But in today's world, I think we are doing pretty well. There is no discrimination amongst people. People are well educated. And the person that maybe from a reservation should be based on income. आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान नरेंद्र मोदी ज्या हेज्या खाला जे हे सरकार चलता BJPचे सो खऱ्यांनीच बरें चलता आनी म्हाका दिसना आमच्या युथांक खंय तरी कमी पडल्या म्हणून सो सगळे जे आयज पासून तर गव्हर्मेंट जॉबाच्या बद्दल जावं आमचे कोणाचे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जेंकां सगल्यांक फायदो जाता जशें हांव सांगता आयचे डेटीक आमचे तर इंडिया पळोवपाक वचत जाल्यार डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत खूब बरी चलता आमच्या गोंयान पळोवपाक वचा हेज्या पयलीं तर रस्त्यांचे तरी कांयच धडकाय नासली आतां तरी आमचे पयशे जाल्यार फ्लायओव्हर जाल्ले आसा जावं बरी बरी आमची हॉस्पिटलां येयल्या जावं आमचे डेव्हलपमेंट बरें जाता. तुम्ही जाणात की केंद्रात आणि राज्यात भारतीय जनता पक्षाचं सरकार आसा. मोदीजी पंतप्रधान जाल्या उपरांत तांच्यांनी खुबशे योजने तयार केल्ल्यो आसा. देशाक प्रगती पथार मोदीजीन व्हेल्ले आसा. रातचे बायलांक संडास नासल्या कारणान मळार वचचें पडटालें त्याच बायलांक आतां मोदीजीन फ्री टॉयलेट स्कीम उपलब्ध करून दिल्ली आसा. त्याच बरोबर उज्ज्वला योजने अंतर्गत मोदीजीन तांकां मोफत सिलिंडर उपलब्ध केल्लो आसा. प्रधानमंत्री आवास योजने अंतर्गत खुबश्या जाणांक गरजू जाणांक तांच्यांनी घरां बांदून दिल्लीं आसा. बायलांक खुबश्या जाणांचे दादले जे घरा कामाक नासता तांकां 1,500 खूब मदतीचो मेळटा. सभाची इलेक्शन येवपाची आसा. इलेक्शनान कोणय निवडा येवनी पूण लोकांचें काम जावंक जाय स्टुडंटां खातीर बरी फॅसिलिटीज दिवपाक जाय आनी जे काम इनकम्प्लीट आसात ते पुराय करपाचे आनी बायलां खातीर कितें तरी करपाचें अशी आमची अपेक्षा आसा. वयल्यान कशें खबर आमकां सबसिडीन कितें आसा खबर म्हटल्यार स्किमी कितें आसा त्यो वयल्यान पावना म्हटल्यार आमी हांव एक शेतकरी आमचे कडेन गायो आसा बट आमकां तितून फायदो असो मेळना म्हटल्यार आमकां सबसिडी मेळना म्हटल्यार सबसिडी मेळटा दुधाची बट आमकां जाय तशी मेळना जाय तशी म्हळ्यार 40% सबसिडी मेळटा पूण आमी विशू घातलेलो फूल टक्के बट आमकां ती मेळोंक ना. मोदीचें काम वयर आसतालें सेंटर तुमी आमी मोदी सरकार म्हळ्यार आमी बाबाक सपोर्ट करतले म्हळ्यार बाबाक सांगता थंय आमी सपोर्ट करतले विश्वजीत राणेक आमी सपोर्ट करतले. नवो कायदो हाडचो आनी आमची घरां ही रेग्युलरायज करची तेज्या प्रमाणे म्हणून आमचे कडेन नव्या सरकारा कडेन तो एकूच डिमांड आमचो मेन आनी आतां आमच्या गोंय सरकारान एमेंडमेंट हाडला की TCBचे लायसन्स लागना टेम्पररी स्ट्रक्चरान पण हे एमेंडमेंटान नीज गोंयकाराक जे आमचे जे गोंयकार जे खरे गोंयकार आहात जे आदीसून 61 हांगासर रावून येवन धंदे पडले तांकां ते एमेंडमेंटान 4 आण्याचोय फायदो जाल्लो ना. ह्यो फायदो फक्त दिल्लीकाराक जाल्लो आहा. हे CRZान जे तेंच्यांनी हाडला पळय कायदो ते टेम्पररी स्ट्रक्चरान जी हायट बी वाडयल्या तेंच्यांनी आमकां त्या 4 आण्याचो फायदो जाल्लो ना. म्हणून आमचे सरकारा कडेन आमची विनंती आसा की सेंट्रल गव्हर्मेंटानसून आमकां कायदो हाडचो. Today emphasizing on unemployment rate. It has been noticed that Goa, along with even other states in our country like Kerala, Haryana, faces a very high rate of unemployment. Now, why does this happen? Basically, what's happening is I feel that the literacy rate in our state is rising quite high, but the job opportunities provided are not equal. And even with the little job opportunities that are provided, the pay scale is very less. That is why it has been noticed that a huge amount of the youth of our state you will find working abroad. Why? Because they have good salary paid to them. बीन एज यूथ आमकां फक्त अनएम्प्लॉयमेंट वाडलेलें आमकां एक जॉब मेळना जॉबाक स्ट्रगल करता
समज 100 जॉबा भायर सरले जाल्यार तितूंतले आमकां 4 बी सुद्दां जॉब मेळना सगळे. आनी समज फायल वयर गेले आमचे ते आमचे कडेन पयशे मागता. करप्टेड नंबर 1 जाल्ले आहा. एक सादे फायली आमी फुडें फायल धुकळपाक वतात तरी आमचे कडल्यान करप्टेड चल्लेले आहा. एवरी टायम आतां यूथ आमकां जॉब मेळना आनी खंय धंदो करतलो धंद्याक आमचे कडेन फायनान्स ना. आनी लास्ट आमची सद्या सरकार चल्ला आमचे आतां आमचे अन्याय चल्लेलो आसा. तुमी पळयता आसत चडशे लोकल आमचे गोंयकार बाबडे आमचे उमेदवाराची आमदारांची दारार चपला झरोवूच उरले. काम म्हणटा ते काय ना ते आमी सोशल वर्क करता म्हणून केन्ना आमकां फोन मारता तितून आमी CV धाडल्या मरे पळय मरे खंय कितें जाता जाल्यार. पळय सरकारी नोकरी दिवपाक हे आमचे कडेन शक्य ना. ते एक आमदार आनी मंत्र्याकूच जाता. आतां तोवूय कामां दितात थोड्यांक दिता थोड्यांक मेळना. पूण सदांच हांवें पळयलां कितें आमचे गोंयकारच फाटीं उरता. वोकल फॉर लोकल हे झिरो जाल्लेले आसा. तेन्ना घरान बसता तेन्ना ते मागीर हेज्या नादाक लागता. वायट विचारान वयता ते गॅमलिंगेक लागता. हेजो जबाबदार कोण? आवय बापूय न्हू हे तुमी जबाबदार. तुमी जेन्ना भाशणां दितात पळय अशें करतले तशें करतले ते घरान जे 4 जाणां दितले 2 जाणां समज नोकरेक लायल्यार तुमी तेंचे घरदार चलतले ते वेल सेटल जातले. सगळे यंग यूथ जे आसा ते गव्हर्मेंट जॉब पळयता. सगळ्यांक गव्हर्मेंट जॉब दिवपाक पॉसिबल ना. सो भुरग्यांनी कितें करपाक जाय एग्रीकल्चर जे आसा तितून फुडाकार घेवपाक जाय. जावं दुसरे गव्हर्मेंटाचे कसले स्किमी आसा ते पळोवपाक जाय वचून शिकपाक जाय काडपाक जाय आनी मागीर तितून भाग घेवन ते फुडें सरपाक जाय. पळोवपाक गेले जाल्यार बस फॅसिलिटी म्हणटा ती सारकी ना. हांव फोंड्या रावता सो फोंडेच्यान सुद्दां खूब जाण पणजे शिकता जशें की कोण लॉ करता कोण GMCन शिकता. सो त्या भुरग्यांक बस फॅसिलिटी सारकी आसपाक जाय. सकाळी फुडें एक 7:30 सुमार कदंबा आसा फक्त वचपाक. तेज्यो आनी बसी 2-3 वाडच्यो परत पणजेच्यान फोंड्या येतनाय कदंबा आसा ती घालची गव्हर्मेंटान. हें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता. आनी तशेंच GPSCचो अवेरनेस जावपाक जाय की कांय भुरग्यांक खबर ना की आफ्टर ग्रॅज्युएशन आपल्याक कितले हें आसा ते ऑपॉर्च्युनिटी आसा ती.